नमस्कार, गोमंतक टुडेन येवकार. हांव संजना काणेकर. सोयिस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. तुवें पेट्रोल पंपा लागसार कार आनी दुचाकी मदीं अपघात. दुचाकी चलोवपी तरणाट्याक आगताक मरण. मांद्रे पुलिसांनी केलो पंचनामो. कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर दिल्या धाडून. फाटल्या 5 वर्सांत गोंयभर 13,765 रस्ते अपघात. अपघात नियंत्रणांत हाडपाक सरकाराक अपेस. जीव घेण्या अपघातांनी 1,022 जाणांक आयलें मरण. महाकुंभाक गेल्ल्या कुडचडीच्या भाविकाक प्रयागराजांत आयलें मरण. सरकारान धाडिल्ल्या दुसऱ्या रेल्वेंतल्यान गेल्लो महाकुंभाक. जीआयएस सर्वेक्षणाच्या माध्यमांतल्यान अतिक्रमणां सोदून काडून बेकायदेशीर अतिक्रमणांचेर करतले कारवाय. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंताची शिटकावणी. स्मार्ट सिटीच्या रस्त्यांची कामां 31 मार्चा पयलीं जातली पुराय. फुटपाथ आनी हेर सोबितीकरणाची कामां जुना मेरेन हाडटले आटपांत. सरकाराच्या न्यायालयाक प्रतिज्ञापत्र. ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमाची म्हायती. कला अकादमीच्या आवारान कोयराच्यो राशी. वोल्या वांगडा सुकोय मिक्स. कोयराच्या वासाक लागून कला अकादमींत वचपी लोकांक जाता त्रास. प्रशासनाची आडनदर. आता खबरो विस्तारांत. राज्यांत अपघातांचे सत्र सुरूच. तुयें पेट्रोल पंपा लागसार कार आनी दुचाकी मदीं भिरांकूळ अपघात घडलो. ह्या अपघातांत एका 25 वर्साच्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयिल्ल्याचें कळटा. ह्या घडणुकेची म्हायती मेळटाच मांद्रे पुलिसांनी घडणूक थळार धांव घेवन पंचनामो केलो. पुलिसांनी कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीन धाडून दिल्या. फुडलो तपास सुरू आसा. आयज सकाळी 10:30 ते 10:45 वरांचेर तुयें पेट्रोल पंप हांगासर 4 चाकी Ertiga GA 11 T 1672 ही गाडी आनी दुचाकी GA 03 AK 6125 हांच्यात भिरांकूळ अपघात जावन सद्या तुयें हांगासर वास्तव्य करून आशिल्लो, पूण ताचें मूळ घर डिचोले वाठारांत आशिल्लो राज पेडणेकर 25 वर्साच्या युवकाक आतांच मरण आयिल्लें अशी घटना घडली. घटनेची म्हायती मांद्रे पोलिसांक मेळटकीच मांद्रे पोलिसांनी घटनास्थळी धांव घेवन पंचनामो केलो. 2 गाडये मदीं भिरांकूळ अपघात जाल्लो. राज पेडणेकर आपल्या दुचाकी वाहना वयल्यान तुयेंच्यान पेडण्या वतालो, तर 4 चाकी जे वाहन आशिल्लें ते टर्न मारतना ताका बरोच धपको लागलो आनी दुचाकीलो भुरगो आशिल्लो तो रस्त्यार पडलो. ताच्या डोक्याकूय मार बऱ्या प्रमाणान लागलो आनी तो काही वेळान गतप्राण जावपाची घडणूक घडलेली आहा. मांद्रे पुलीस मुखायलो शोध घेत आसा. ज्या तुयें पेट्रोल पंपा लागीं जो अपघात जाला तातूंतले जे 4 चाकी वाहन आसा तातूंतल्या वाहन चालकाक मांद्र्या पोलिसांनी ताब्यात घेवपाची घडणूक घडलेली आसा आनी जो भुरगो राज पेडणेकर सोंपलेलो आसा ताका बांबोळी शवचिकित्सा हांगासर तपासणी खातीर धाडलेलो आसा. मांद्रे पुलीस मुखायलो तपास करीत आसा. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. फाटल्या 5 वर्सांत गोंयभर 13,765 रस्ते अपघात जाले. हातूंत 924 जीवघेण्या अपघातांचो आस्पाव आसा. ह्या जीवघेण्या अपघातांनी 1,022 जाणांक मरण आयलें. फाटल्या 5 वर्साच्या अपघातांच्या आंकडेवारीचेर नदर मारीत जाल्यार रस्ते अपघातांत मरण पावप्यांचो आंकडो वर्सान वर्स वाडत आसा. रस्ते अपघात उणे करपा खातीर सरकार आनी वाहतूक खातें उपाय येवजण करीत आसात. अशें आसूनय रस्ते अपघात कांय कमी जायनात, ते वाडतूच आसात. दुसरे वटेन मरप्यांचोय आंकडो वाडटना दिश्टी पडटा. फाटल्या 5 वर्सांतले रस्ते अपघात आनी अपघातांनी मरण पावप्यांचो आंकडो पळयलो जाल्यार मरप्यांचो आंकडो वर्सान वर्स वाडत आशिल्ल्याचें दिश्टी पडटा. ताका लागून ही सगळी आंकडेवारी पळयली जाल्यार रस्ते अपघात नियंत्रणांत हाडपा खातीर प्रभावी उपाय येवजण आंखपाक सरकार कमी पडलें काय कितें असो प्रस्न उप्रासले बगर रावना. फाटल्या 5 वर्सांत जाल्ले जीवघेणे अपघात 2020 149 जीवघेणे अपघात, 172 जाणांक मरण. 2021 150 जीवघेणे अपघात, 162 जाणांक मरण. 2022 203 जीवघेणे अपघात, 221 जाणांक मरण. 2023 199 जीवघेणे अपघात, 222 जाणांक मरण. 2024 223 जीवघेणे अपघात, 245 जाणांक मरण. परतून परतून एकाच जाग्यार अपघात जातात अशे 35 ब्लॅक स्पॉट वाहतूक खात्यान सोदून काडले खरे, पूण 2020 ते 2023 ह्या 4 वर्सांत वाहतूक खात्यान एकाय ब्लॅक स्पॉटांची पळोवणी करूंक नाशिल्ली. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार 2020 ते 2023 ह्या 4 वर्सांत 621 जीवघेणे अपघात जावन तातूंत 777 जाणांक मरण आयिल्लें. फाटल्या वर्सा मात वाहतूक खात्यान 66 फावट ब्लॅक स्पॉटांची पळोवणी केली. फाटलीं कांय वर्सां आमी पळयलीं जाल्यार रस्त्यार अपघात हे वाडत आसात आनीक रस्त्यार खूब लोकांचे जीव गेल्ले आसात हें आमकां दिश्टी पडटा. हितून सरकार आपले तरेन खुबसो प्रयत्न करतना आमकां दिश्टी पडटा, पूण खंय तरी सरकार हे जे अपघात जातात आनी ह्या अपघातान जे मरण पावतात लोकांक ते तितून कंट्रोल हाडपाक म्हणजे ते अपघात नियंत्रणान हाडपाक सरकार खंय तरी अपयशी ठरता काय असो प्रश्न तयार जाता. आमी समज पळोवपाक गेले जाल्यार 2020 ते 2024 ह्या वेळार 13,765 रस्त्यार अपघात जाल्ले आसात आनी तितून भितर 924 सुमार जीवघेणी अपघात जाल्ले आसात आनी टोटल 1,022 लोकांचो रस्त्यार मृत्यू जाल्लो आसा. जाल्यार हें सगळें चित्र पळयलें जाल्यार खंय तरी अशें दिसता की हे जे रस्त्यार जे लोक मरतात, रस्त्यार जे अपघात जावन लोक मरतात तितून खंय तरी सरकार हे कंट्रोल करपाक अपयशी ठरता. फाटले 5 वर्साचे जे आंकडे आसात जे आमी ब्रेक करून पळयले जाल्यार 2020 172 लोक रस्त्यार अपघातान मेल्यात, तशेंच 2021 162 लोक रस्त्यार अपघातान मेल्यात, तशेंच 2022 221 लोक रस्त्यार अपघातान मेल्यात, तशेंच 2023 222 लोक अपघातान मेल्यात, तशेंच 2024 245 लोक अपघातान मेल्यात. जाल्यार हे सगळे आंकडे पळयले जाल्यार हितून खंय तरी दिसता की रोड सेफ्टी वीक्स बीन सरकार वटच्यान जे सरकार करतात जाल्यार सुद्दां खंय तरी ह्या अपघातांचेर नियंत्रण हाडपाक सरकार अपयशी ठरता. जाल्यार हे सगळे आमी पळयलें जाल्यार खंय तरी अशें दिसता की सरकारान हेजेर गंभीरतायेन विचार करपाची गरज आसा आनी हे जे रोड एक्सिडेंट जे आसात ते कशे कमी करपाचे आनी जे ब्लॅक स्पॉट आसात ते ब्लॅक स्पॉटांचेर सुद्दां कसो सरकारान एक्सिडेंट जावपाक थंय नियंत्रण हाडपाक जाय हेजेर सरकारान सारके गंभीरतायेन विचार करपाची गरज आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन साहिल खरी बरोबर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून. जीआयएस सर्वेक्षणाच्या माध्यमांतल्यान अतिक्रमणां सोदून काडून बेकायदेशीर अतिक्रमणांचेर कारवाय करतले. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान शिटकावणी दिल्या. नक्षा उपक्रमाच्या उक्तावणा वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो. कांय डेव्हलपर नगर नियोजन खात्याच्या परवानगे खातीर आराखड्यात 10 वा 8 मीटर रस्तो दाखयतात, पूण प्रत्यक्षात 3 मीटर सोडटात. जीआयएस सर्वेक्षणाच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली उक्ताडार येतल्यो. बांदकामा खातीर जांणी टीसीपी कडल्यान परवाने घेतल्यात तांची बांदकामां आराखड्या प्रमाण आसात की ना ते पळयतले, ना जाल्यार तांचेर कारवाय करतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. जीआयएसाचेर आदारिल्लो 3D map कर, बांदकाम, नळ जोडणी, अतिक्रमण आनी शार नियोजना खातीर फायदेशीर थारतलो अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. डेव्हलपर कितें करता, आमकां दाखयता आसतना 10 मीटर रस्तो किंवा 8 मीटर रस्तो सोडटा. ओके, मागीर ते टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगा कडल्यान पास करून घेवपा खातीर तेन्ना पास करून घेतात आनी मागीर रस्तो तो 3 मीटर दवरतात, उरलेलो सगळो एनक्रोच करतात. सेम वे म्हणजे टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगा कडल्यान पास करून घेतले म्हणून जावचें ना. ओके, ते पास करून घेता आसतना तो रस्तो 10 मीटर तसो दाखोवचोय पडटलो आनी तो आतां आसा काय ना, म्हणजे त्यांनी बिल्डिंगेक एप्रुवल जर घेतलेलें 1 6 वर्सां पयलीं जाल्यार तो आतां त्यांनी तोच रस्तो सोडला काय ना, तो आसप इम्पॉर्टंट आसा. म्हणजे ताज्या खातीर हाजो इम्पॉर्टन्स तितकोच म्हत्वाचो म्हणून हांवें सांगलें डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणून. म्हणजे GIS based 3D maps will be available for the taxation, construction permits, water supply, encroachment removal and other city planning activities in the village panchayat also and municipal council. आमी टॅक्सेशन कित्याक म्हटलें, व्हडली बिल्डींग आसा तेणी एनक्रोच केला, भितर कितें चलता हें आमकां अजून खबर ना. आमी म्हणटा आमी रेजिडेन्शियल तेणी फ्लॅट बांदलेले, आतां भितर ऑफिसां चलता थोडे कडेन तर वेगवेगळी, म्हणजे आमी मदीं बाकीचे हें पळयल्या की ते कमर्शियल चलोवपाक लागलेले आसा. ओके, तेणी इलिगल एनक्रोचमेंट केला काय कितें, म्हणजे not only the horizontal encroachment but vertical encroachment केला काय कितें तोय पळोवप म्हत्वाचो आसा. Bureau report, Gomantak TV. राजधानी पणजेन स्मार्ट सिटी अंतर्गत सुरू आशिल्ली रस्त्यांची कामां 31 मार्चा पयलीं पुराय जातली. तशेंच फुटपाथ आनी सोबितीकरणाचें काम जुना मेरेन करतले अशें प्रतिज्ञापत्र सरकारान कोर्टांत सादर केलां. ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान हे विशीं म्हायती दिली. सांगलें की आमी जें काम सुरू केलां परत मॉन्सुना उपरांत आनी ते खंयचे टायमलायन ताजो ताजी कितली डेडलायन कितें आसा ती सगळी आमी कोर्टाक सबमीट केली. आतां जो टायमलायन कोर्टाक आमी दिला तो असो आसा की 31 मार्च मेरेन रस्त्याचें जें काम आसा, रस्ते जे ब्लॉक जाले जावं खणल्यात आनी ओपन केल्या ते सगळे रस्ते ऑपरेशनल जातले हे 31 मार्च 2025 पर्यंत. ताज्या उपरांत जें फुटपाथाचें काम, ब्युटिफिकेशन हें जें बाकीचें काम आसा तें एंड ऑफ जून मेरेन कंप्लीट जातलें अशें म्हणून आमी एक अंडरटेकींग आनी एफिडेवीट कोर्टाक दिलें. कोर्टान तें एक्सेप्ट केलें आनी कोर्टान आमकां एक्सटेंशन दिलां अप टू 31 मार्च जें रस्त्याचें काम कंप्लीट करपाक आनी बाकीचें जें काम आसा फुटपाथ बिटपाथ जें आसा पळय तें जून मेरेन कंप्लीट करपाचें आमकां कोर्टान परमिशन दिलें. सर, दुसरें म्हणल्यार हो जो पळय पिरियड दिला पळय एक्सटेंशन, तो पयलीं केन्ना पर्यंत आशिल्लो? हो जो पिरियड आशिल्लो तो मेन पिरियड आशिल्लो तो 24 जून मेरेन आशिल्लो. ओके, आनी कित्याक लागून डिले जाल्लें? एक म्हणजे कशें आसा न्ही, पणजेचें सिच्युएशन आसा हें मातशें युनीक कशें आसा. पणजेचें उदकाचें लेवल आसा पळय न्ही, दर्याचें उदकाचें लेवल ऊंच आसा आनी आमचे जमीन जी आसा, जागो आसा हो सकयल आसा, ताका लागून खणल्या उपरांत रोखडेंच उदक जाता, उदक मेळटा. आनी कामां जीं आसा पळय मॉन्सुनान सोडूनच दी, सादारणशें नोव्हेंबर मेरेन कसलीच कामां करपाक मेळना. अंडरग्रावंड कामां जीं आसा ती नोव्हेंबरा उपरांतूच करूंक मेळटा. सो ती थोडी थोडी जी कामां उरिल्ली आशिल्ली, थोडी स्ट्रेचीस, थोडी चेंबर्स हे ज्यो आशिल्ले पळय ह्यो नोव्हेंबरा उपरांतूच करूं शकता आशिल्ले आमी, म्हणून हे कामाक लेट जालो आनी ताका लागून आमी एक्सटेंशन दिलें, एक्सटेंशन मागलें आनी तें कोर्टान दिलें आमकां. कलाकारांची खाण म्हूण वळख आशिल्ल्या कला अकादमीन कोयराच्यो राशी, वोलो सुको कोयर मिक्स, सोसूं नजो असो उग्रो वास, प्रेक्षक विट्टात, मात प्रशासनाची हाचेर आडनदर. कलाकारांची खाण म्हूण वळख आशिल्ल्या कला अकादमीच्या सरभोंवतणची कोणूच जतनाय घेतिल्ली दिसना. 70 कोटी रुपया खर्च करून नुतनीकरण केल्ल्या ह्याच कला अकादमीच्या सरभोंवतणची दुर्दशा जाल्लें स्पश्ट चित्र पळोवपाक मेळटा. घे म्हूण कोयराच्यो राशी मारिल्ल्यो दिश्टी पडटात. वोलो सुको कोयर मिक्स जाल्ल्यान तर सोसूं नजो असो उग्रो वास हांगा मारता. नाटकां पळोवपाक येवपी प्रेक्षक सुद्दां ह्यो कोयराच्यो राशी पळोवन विट्टात. आतां हो कोयर नितळ करपाची जापसालदारकी कोणाची? नमस्कार, हांव आसा कला अकादमीच्या भायर आनी कला अकादमीच्या ज्या दावे बाजून तुमी हांगा पळोवंक शकतात की कशें हांगा ही जे कचऱ्याची राशी ज्यो आसात त्यो कशे हांगा घातलेली आसात ते तुमी हांगा पळोवंक शकतात. जाल्यार हांगा फक्त प्लास्टीक आमकां दिश्टी पडटा अशें ना, हांगा आमकां वेट वेस्टूय तुमकां थंय तुमी फुडें पळोवंक शकतात. हांव मागता कॅमेरामॅना कडेन की तेणें भितर येवचें आनीक हे तुमी पळोवंक शकतात हांगा कशें हांगा वेट वेस्ट सुद्दां हाडून हांगा उडयल्ले आसात. आनीक हे जे आसा मेन म्हटल्यार हे सारके कला अकादमीच्या सारके दावे बाजू कशें आसा ते तुमी पळोवंक शकतात. आनीक मेन म्हटल्यार कला अकादमी जी आसा ती कलाकारांचे खाण अशें म्हणटात आमी आनीक रिनोवेशन जावन हांगा खुबशे अशे कलाकारांचे जे कार्यक्रम आसात ते हांगा कला अकादमीन सुरू जाल्ले आसात. तरी आसतना हांगा जो एक विचित्र तरेचो वास येता, वास सगळो हांगा जे वेट वेस्ट असले कारणान हो जो वास सगळो सुटलेलो आसा आनीक ही जे हांगा जे सगळे लोकांक येवपी लोक जे आसात त्या लोकांक कशें हांगा त्रास जातात ते सगळे ह्या वासाचेर हांगा कळटा. आनी त्याच बरोबर हांगा अशें आमकां कळोन येयलां की हांगा ही जी गार्बेज आसा ती गार्बेज फाटले म्हयनो मायज जाले, एक म्हयनो मायज जाला ही गार्बेज हांगा अशीच डंप केल्ली आसा. मेन म्हटल्यार जेन्ना जेन्ना गार्बेज जी आसता ती गार्बेज वेट गार्बेज आनी ड्राय गार्बेज ही दोन सेपरेट करपाची आसता, पूण हांगा तुमी पळोवंक शकतात हांगा वेट गार्बेज म्हटल्यार प्लास्टीक सगळे बॉटल्स म्हणात, प्लास्टीक बॅगां म्हणात सगळे बांदून दवरलेले आसात. ती वेट ड्राय गार्बेजी बरोबर वेट गार्बेजूय हांगा सगळी अशी घातलेली आसा आनी ताका लागून ही विचित्र तरेची घाणी हांगा ह्या वाठारान पसरलेली आसा. आमी अशें करतात की खंय तरी कन्सर्न ऑथॉरिटीन हांगा लक्ष दिवचें आनी कला अकादमीक लागता जाल्यार कला अकादमीन सुद्दां हांगा लक्ष दिवचें आनीक बेगीनचे बेगीन ही जी गार्बेज आसा हांगासली ती गार्बेज हांगासली निवळ करची, कित्याक ही जी गार्बेज आसा ती गार्बेज आमी म्हणटात हेल्थाक खातीर हार्मफुलूच. एक सुंदर अशें हें जें पणजे शहर आसा त्या पणजे शहरान हांगा ही गार्बेज डंप केल्ली आसा ती पळोवपाक सुद्दां विचित्र दिसता. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन हर्ष नाळेकर बरोबर कांपालसून हांव गौरेश गांवकर. बोडगेश्वर देवस्थानाच्या नव्यान वेंचून आयिल्ले समितीच्या पदग्रहणाचो मार्ग निमणो मेकळो जालो. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान प्रशासकीय लवादान सोपूतविधीक दिल्ली स्थगिती मंगळारा रद्द केली. उच्च न्यायालयाच्या ह्या निर्णयाक लागून नव्या समितीचो मार्ग आतां मेकळो जाला. बोडगेश्वराची हियरिंग आशिल्ली हायकोर्टान, तुमी कितें फायल केल्लें? हय, आमी पिटिशन फायल केल्लें जेतून डिस्ट्रिक्ट कोर्टान in charge of administrative tribunal order pass केल्ली आनी स्टे ग्रांट केल्लो की स्वेरिंग इन करनाका म्हणून न्यूली इलेक्टेड बॉडी. ती ऑर्डर आमी चॅलेंज केल्ली, ती हायकोर्टान ऑर्डर आयज सेट असायड केली आनी so therefore now it's open for the swearing in to go ahead. So ji order district कोर्टान पास केल्ली ती हायकोर्टान ऑनरेबल हायकोर्टान सेट असायड केला. आनी जी पेटिशन लोअर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनला कडेन तें चालू उरतलें, तें सकयलें पिटिशन चालू उरतलें, बट जी ऑर्डर दिल्ली की स्टे केल्ले स्वेरिंग इन सेरेमनी ती ऑर्डर भायर उडयला, सो ती कॉशन सेट असायड केला. सो आतां swearing in will proceed in terms of the mamlatdar's convenient date. तुमचें पिटिशन आशिल्लें तेतून तुमी कितें म्हणटिल्लें की आमचें पिटिशन बेसिकली आशिल्लें की जेन्ना अशें देवस्थानाचें डेमोक्रेटिकली इलेक्शन जालां तितून अशें एक्स पार्टी ऑर्डर दिवपाची ऑप्शनूच ना म्हणून. इलेक्शन जनरली अशें स्टे करना because Jan election democratic process follow करून केला, तुमचें कितें ऑब्जेक्शन आहा तुमी इलेक्शन पिटिशन फायल करा आनी that eventually has to be finally decided. But election मॅटरीन अशें जनरली स्टे करना. That is what we pointed out to the court की अशें एक्स पार्टी ऑर्डर आनी अशें स्टे दिवपा जायनाशिल्ली म्हणून, जे आमच्या हायकोर्टान अपहेल्ड केला आनी तेंची ऑर्डर सकयल्या कोर्टाची ऑर्डर सेट असायड केला. सर, तुमी कोणा तर्फे पिटिशन? आमी पिटिशन फायल केल्लें newly elected managing committee president आमचे Devendra, he was the petition number 1 आनी बाकी सगळे न्यूली इलेक्टेड मेंबर्स. मयेच्या हळदणवाडी वाठारांत एका धांवते रेल्वेंतल्यान पडिल्ल्यान एका प्रवाशाक मरण आयलें. ही घडणूक मयेच्या हळदणवाडी वाठारांतल्या रेल्वे गेटी कडेन सकाळीं 7:30 वरांचेर घडली. बेंगलोर एक्सप्रेस ह्या रेल्वेंतल्यान हो प्रवासी भायर पडलो अशी म्हायती मेळ्ळ्या. आयज सकाळी एक न्यूज मेळ्ळी म्हाका की 7:30 सुमार हांगार एक कोंकण रेल्वे रेल्वेनसून एकलो पडलो म्हूण सकयल आनी त्या टायमार हांव मागीर येयलो. येयल्या उपरांत तेंच्यांनी तेंच्या रेल्वे पुलिसांक कळीत केलें आनी तेच्या उपरांत ते येयले आनी आतां मागीर थिवेचे पुलीस आसले पळय तेंच्यांनी मडगांवचे मेन पुलीस आसा तेंकां कळयलें आनी ते येयल्या उपरांत मागीर पंचनामा केलो आनी बॉडी ताब्यान घेवन जीएमसीन धाडल्या फुडल्या प्रोसेसाक. मंगळूरच्यान मडगांव वचपी रेल्वेंतल्यान भायर पडिल्ल्यान एका सुमार 55 वर्सां पिरायेच्या प्रवाशाक आक्ताक मरण आयलें. ही घडणूक मंगळारा सकाळीं 7:30 वरांचेर मयेच्या हळदणवाडी वाठारांत आशिल्ले रेल्वे गेटी कडेन घडली. हो प्रवासी रेल्वेंतल्यान नेमको कसो भायर पडलो ते अजून स्पश्ट जावंक ना. हे विशीं रेल्वे पुलिशेक खबर कळटकीच रेल्वे पुलिशेन मये वाठारांत येवन प्रवाशाच्या डेड बॉडीचो पंचनामो केलो आनी उपरांत डेड बॉडी ताब्यात घेवन ती पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळेच्या जीएमसीत धाडल्या. हो प्रवासी महाराष्ट्रांतल्या ठाण्यात रेल्वे स्टेशनाचेर रेल्वे चडिल्लो अशें कळटा. ताचे वांगडा ताची फॅमिली आशिल्ली अशी म्हायती मुखार आयल्या. ह्या प्रकरणाचो रेल्वे पुलीस फुडलो तपास करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर मयेच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. दिवचलच्या मये वाठारांत आशिल्ले मिरसांगाचे मळे करपपाक लागल्यात, देखून अंदू मिरसांग पीक धोक्यांत येवपाची शक्यताय वाडिल्ल्यान शेतकार हुस्क्यांत आसात. वायट हवामानाक लागून हो परिणाम जालो आसूं येता असो अदमास आसा. पळयात पुराय बातमी. दिवचल तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत दर वर्सा शेतकार मिरसांगा सयत भाजयांचे मळे फुलयतात. सध्या चडश्या वाठारांत भाजी आनी मिरसांगाचे मळे फुलपाक लागल्यात. मात मये वाठारांत मळे करपून वचपाचो प्रकार चालू आसा. मिरसांगाची रोपां करपत आशिल्ल्यान 2 ते 3 फावटी परत लागवड करची पडली अशी खंत शेतकारांनी उक्तायला. हाच्या पयलीं अशें जावंक नाशिल्लें अशें शेतकारांचें म्हणणें आसा. पयलीं रोपो लायलो आमी कितें तो सगळो मेलो, परत आमी भरलो कितें आनी आतां मातसो मातसो हें जाता कितें परत करपाता करपाता. कित्याक लागून अशें दिसता? बरें, आमी वखद मारले, सगळें मारले, दूद घातले, ते सगळें करून आमी प्रयोग केलो, पण 2 फावटी लावपाक पडला. हय, 2 फावटी लावचें पडलें. पण कित्याक लागून आसतलें कांयच समजना, हवामान काय जमनीचो गुण काय कितें कांयच. पण ह्यान पयलीं अशें केन्ना जावंक ना? केन्नाच जावंक ना. आतां 2-4 वर्सां जालीं लायता, त्या पयलीं सगळेंच लाय, पूण अशें जायनासलें. 4 वर्सां जालीं लायता. म्हणजे अशें जायत जाल्यार न्हू पिकाचेर परिणाम जातलो. हय, परिणाम जातलो आनी पळय खर्च करून कांयच गावचें ना. तशें आतां पळोवं अजून जावंक ना न्हू. पूण न्हू हे रोपे मारतात कशे? रोपे आतां कशे मरता तेच आमकां प्रश्न पडला न्हू, कशे पडटा तेच मरता तेच कळना. वर्सां आतां इतके आमी रोपे लायता म्हटल्यार केन्ना असो रोपो जावंक नासलो. ही पानां लीप तिची अशी कुटलेल्या भशेन कोमरीच येयना तेंकां, कोमरेनसूनच हे जावन येता पानां बावन सारकी आनी रोपो उब्बो मरता. अंदू आमी रोपो तो लायलो न्हू तेतूनसून तो लायलो म्हळ्यार आयना घालून आमी लायलो, पूण कितें जालें तो जालो सादारणसो जालो आनी तो मरोंक लागलो. कित्याक लागून मरता कसो तो कांयच कळना. आतां कितले फावटी लायला तुमी? परतून आमी आतां हो दुसरे फावट परत लायलो. पण तुमचो एक अंदाज कितें कित्याक लागून? अंदाज आतां हवामानाक जाता काय जमनीक लागून जाता काय आनी कशें कित्याक लागून तें कळना. लायल्लो मरता. थंडी बीन खूब पडली न्हू, दवूय खूब पडलो, ताका लागून. आतां जर परत हे जाल्यार आतां फुडें तुमकां मिरसांगाची रोपां सुद्दां मेळपाक मुश्कील. हय, आतां हय मेळपाक मुश्कील. आतां हेच्या फुडें जावन केन्ना जातलो तो जावचो ना न्हू. हेजेर तुमी सरकारा कडेन कितें मागणी बी करता? सरकारा कडेन मागणी म्हणजे कितें, लुकसाण भरपाई आतां कशी कितें ती सरकारान पळोवपाची. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. महाकुंभाक गेल्ल्या कुडचडेच्या रामा पेडणेकार ह्या भाविकाक काळजाच्या आदाकान प्रयागराजाक मंगळारा मरण आयलें. सरकारान आयोजीत केल्ल्या विशेष रेल्वेंतल्यान तो प्रयागराजाक गेल्लो. महाकुंभाचे गर्देंत रामा पेडणेकार चुकलो आनी ताका आपल्या कुटुंबा कडेन संपर्क सादपाक मेळ्ळो ना. ताका लागून रामाक काळजाचो आताक आयिल्ल्याची म्हायती सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. आयज प्रयागराज महाकुंभ सावन एक धक्कादायक बातमी मेळिल्ली आसा, ती म्हणजे कुडचड्यार रावपी रामा पेडणेकर हो 60 वर्सांचो तो प्रयागराज गेल्ले कडेन थंय तो गर्देन खंय तरी आपली फॅमिली पासून शेणलो, पयस जालो आनी तेजे कडेन फोन बीन कांय नाशिल्लो. हेका लागून खंय तरी तेका भंय दिसलो आनी त्या भंयान तेका असो एटॅक आयलो अशी आमकां सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळिल्ली आसा. आनी ह्या एटॅकान तेजो थंय जीव गेल्लो आसा. तो रावपी कुडचड्यार, पूण तेजे जे पार्थिव शरीर आसा ते आयज सांजचे धारगाळे पेडणे हांगा हाडटले. रामा पेडणेकर जो आसा तो गव्हर्मेंटान जे सगळे गोंयच्यान जे भक्तगणांक सगळ्यांक जे प्रयागराज धाडलेले तितून सेकंड जी ट्रेन गेल्ली त्या सेकंड ट्रेनीन तेणे प्रवास केल्लो आनी तेजी थंय मृत्यू जाल्ले कारणान तेजे जे पार्थिव शरीर आसा ते आयज सांजे गोंयांत पावतले. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन यश बरोबर हांव गौरीश गांव. गैरकारभार आनी भ्रष्टाचारांच्या आरोपावेल्यान मंगळारा जाल्ली सांकवाळ पंचायतीची बसका बरीच तापली. विरोधी पंचांनी पंचायतीन गैरकारभार सुरू आशिल्ल्याचो आरोप बसकेन केलो, पूण सरपंच डेरिक वालेसान हे आरोप भायर आयले. पळयात पुराय बातमी. ऑरविल क्लिंटन वालिस. हो इलिगल सेक्रेटरी हांगा बसला सांकवाळ पंचायतीन. तेणें नोटीस धाडलेली मिटिंगेची आनीक जवळ जवळ 19 पेजी एजंडाच्यो आशिल्ल्यो आनी हेजी पयली मिटींग जाली ती 4 डिसेंबराक जाल्ली आनी तेदूस कितें जाल्लें हे 3 मिनटांनी मिटींग सोडून कशें पुलीस कंप्लेंट करपाक गेल्ले आनी म्हाका तेणें अरेस्ट करून रातचो 1:30 हांव कोर्टांतल्यान सुटलेलो हें सगळें जगान पळयलां. मिटींग जी जावूच ना ती आयज कन्फर्म करपा लागून पयलो एजेंडा आशिल्लो to read and confirm the proceeding of the previous meeting. So जेन्ना पंच मेंबर सगळे मिटींग हॉलान जमा जाले, हो सेक्रेटरी आनी हो एक्टींग सरपंच म्हणटा तो एक्टर जो डेप्युटी सरपंच म्हणून आसा तो डेरिक वालीस, हेणी बूक म्हाका सायन मारपाक दी म्हणल्यार दिवना. हांव जी पळय मिटींग जावना तेजी तेणें मिनिट्स बरयल्या इलिगली, ते वाचपाक पळयतालो. म्हाजे कडल्यान बूक काडून घेतलो आनी I was requesting them to give me the book to sign, म्हाजी प्रेजन्स दाखोवपा आयचे 18 तारखेचे. सो तो म्हाका दिना जालो. मागीर दुसरो आमचो पंच आशिल्लो मौरिलो कार्वालो, तेणें सांगलें आमकां सायन मारपाक दी, तुमी म्हणपाक कन्फर्म आमी पयलीं मिटींग करता आनी मागीर सायन मारात. आनी मागीर तेणें तो संतोष देसाय म्हणून एक पंच आमचो लेट येयल्लो तेका सायन मारपाक दिलो आनी तेका सायन मारून जेन्ना हांव परत बूक घेतलो मिनिट्स बूक सायन मारपाक तेन्ना सेक्रेटरीन हो पळय ऑरविल क्लिंटन वालीस आहा तेणें बूक काडून घेतलो सायन मारनाका म्हणून आनी ते उठोन मिटींग सोंपली म्हणून भायर गेले. की आमची मिटींग लास्ट मिटींग आसलेली आमची डिसेंबर 4 तारखेर. सो ती आमची लास्ट ती डिसेंबर 4 तारखेर आमची मिटींग काबार जाल्ली आनी ती मिटींग आयज आमी कन्फर्म केल्या आनी आयची मिटींग आमची कंप्लीट जाली. मेजर म्हणटा इशू कितें जालें आमचे पंचायत चलोवपा दिलें. मेन म्हणटा एक तुलसीदास नायक बेल केसली ना एलिगेशन घालता आमचेर. मेन म्हणटा गार्बेजीचें बिलां आमी कसलीं बिलां पास करना, बिलां आसता ती सगळीं आमी अजेंडाचेर हाडटाय, अजेंडार हाडून आमी पास करताय. सेकंड थिंग ते आमकां मिटींग येता फंक्शन करपा दिलें, लोकांचें काम कशें करून जातलें. लोक 3-3 म्हयने 2-2 म्हयने तेंगे घराचें घर बांदपा आसता, कोणे हावस टॅक्स ट्रान्सफर आसता, कोणी लोक रीण काडटाय, घर घेताय, फ्लॅट घेताय, तेंचें काम जावपा ना काय येताय डिस्टर्बन्स करताय, बूक ओडटाय, लोकांक हाडटाय, व्हिडियोग्राफी करताय. सो आमकां ती मिटींग कंडक्ट करपा दिली. You are trying to say that they are disturbing the meeting. Disturbing the meeting. Not only today, last 2-3 meetings जाले same thing they are doing. तांकां रिक्वेस्ट करता आमी की आतां मिटींग एटलीस्ट लोकांचे इशू आहा, गांवचे इशू आहा ते बरे भशेन सॉल्व करून आनी काबार करपाक. बट तुमचे कितें इशू आहा ते तुमी डिस्कशन कराय बरें, लोकांक हाडून तुमी बेश्टे अननेसेसरी फायट क्रिएट करना काय. कितें तुमचे इशू आहा ते इशू बरे भशेन बसोन आमी सॉर्ट आवट करया आनी बरे भशेन आमी पंचायत चलोवपा जाय. गोमंतक टुडे हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.